नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक एका खाशेल्या कार्यावळीन परत एक फावट हांव तुमचे सगळ्यांचे येवकार करता. आयची कार्यावळ परत एक फावट आमी खास म्हणपाक सोदता कारण म्हाज्या खातीरूय तितलोच एक उमेदीचें वातावरण आसता जेन्ना अशे व्यक्तीचे इंटरव्यू हांव घेता जे म्हाका सारके म्हणजे जेन्नाच्यान आमी स्कुलांतल्यान पास आवट जाल्या तेन्नाच्यान एक व्यक्तीक आमी मानतात, पळयतात, एक विजनरी अशें पळयतात आनी आमी तांचे बरे जे गूण आसा ते घेवपाक सोदता. अशे व्यक्ती वांगडा जेन्ना बसता न्ही तेन्ना खरेंच खूब मोठी गजाल आसता आनी म्हाका तरी खूब बरें दिसता. आमचें गोंय जेन्ना आमी लिबरेट जाले तेन्नाच्यान आतां पर्यंत अशे कितलेशेच व्यक्तींनी आमचें गोंयक बरें करपाक, फुडें व्हरपाक, समृद्ध करपाक आपलो हातभार लायिल्लो आसा. अशेच एक व्यक्ती जांच्यांनी आमचें गोंय आयज जें आमी पळयता त्या लेवलाचेर व्हरपाक तांचो खूब मोठो वांटो आसा आनी खास करून हांव सदांच तांकां एक म्हणटा की एक एज्युकेशन ह्या क्षेत्रांत जेन्ना तांकां पळयता तेंचें विजन जेन्ना पळयता तें म्हाका खूब मोठें दिसता. आनी आयज जरी ही बाजू तांचे कडेन ना जाल्यार गोंयची वेगळी बाजू तांचे कडेन आसा ताजे बद्दल आमी उलयतले. आमच्या वांगडा आसा आयज गोंय राज्याचे मंत्री WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर जेंकां भाऊ म्हणटा सर. येवकार आनी सगळ्या गोंयच्या वतीन आनी प्रायम टीव्हीच्या वतीन तुमकां सगळ्यान पयलीं तुमच्या वाडदिवसाची सगळ्यान पयलीं उनोनीत परबीं. म्हाका दिसता वाडदिवस जेन्ना म्हणटा तेन्ना नंबर वाडटा पूण एक्सपिरियन्स ताचे पेक्षा चड वाडटा भाऊ. तुमचे कडल्यान जो एक्सपिरियन्स आसा तो म्हाका दिसता आयच्या काळात गोंयच्या पॉलिटिशनान म्हाका दिसता कोणाच कडेन इतलो एक्सपिरियन्स आनी इतलो वास्ट जे आमी म्हणटा की गोंय सुदारपाक ज्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा अश्यो कोणाच कडेन ना. तुमची ही वाटचाल इतली वर्सां आठ फावटी तुमी निवडून आयले शिरोड्या मतदारसंघान. ही वाटचाल आतां जेन्ना फाटीं वळून पळयता कशें दिसता तुमकां? हांव सामकें कोंकणीन परफेक्ट सांगपाक जाल्यार जायत हांव मना सामको धादूस कित्याक लागून एक स्वप्न घेवन एक जाणीव घेवन म्हजें पयलें इलेक्शन 78 पूण तें आशिल्लें पंचायतीचें बरोबर पंच म्हणून. आनी पंच म्हणून निवडून आयले नंतर मागीर गांवच्या बरोबरच्या सहकार्यांनी म्हाका म्हटलें तूं सरपंच जावपाक जाय आनी सरपंचाची जबाबदारी आयली. तांणी एकच गांव आशिल्लो शिरोडे गांव आनी त्यामुळे शिरोडे गांवांत ज्यो ज्यो कितें अडचणी आशिल्ल्यो पयलीं उदाहरणांत शिक्षणा संबंदी अडचणी आशिल्ल्यो, भुरग्यांक 11वी 12वीक एडमिशन्स मेळनाशिल्लीं, मडगांव वचचें पडटालें, फोंडें वचचें पडटालें. आनीक असो एक गांव आशिल्लो ज्या गांवांत ST आनी OBC ह्या समाजाच्या भुरग्यांक 7 किलोमिटर चलत येवचें पडटालें आनी 7 किलोमिटर वचचें पडटालें गांवांतच. आमच्या गांवा भितरच जी बॉर्डर हें आसा पळय न्ही जाका आमी पाज वाडो म्हणटात त्या हांगसरल्यान 7 किलोमिटर आसा पयस. तर दोंगराळ भाग सारको आनी थंयच्यान लोकांक येवचें पडटा, भुरग्यांक येवचें पडटालें. म्हणजे ही जाली तुजे शिक्षणाची अडचण, रस्त्यांची अडचण, उदकाची अडचण अशी खूब आशिल्ली. कारण हांव आमदार जावचे पयलीं आमच्या गांवांत पायपाचें उदक नाशिल्लें. पायपलायन आमच्या गांवांत नाशिल्ली. बांयचें उदक सगळे कडेन बांयचें उदक वापरताले. पंचवाडी गांव, शिरोड्या गांव, बेतोडे निरंकाल गांव हे सगळे कडेन तुका बांयचें उदक वापरताले. दीस इज द स्टोरी ऑफ 1978, 79, 80. आनी म्हणून ह्यो अडचणी पयस करपा संबंदी हांवें जवळ जवळ 6 वर्सां एज अ सरपंच म्हणून काम केलें. आनी म्हजें तें काम पळोवन मागीर म्हाका काँग्रेस पक्षा कडल्यान तिकेट मेळ्ळी आनी ती तिकेट हांवें घेतली आनीक इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें. 1984 लोक शिरोडेचे आनी शिरोडे मतदारसंघातले लोक म्हजे बरोबर आसात. म्हणजे पयलें इलेक्शन जालें पळय न्ही तें आगापूर पर्यंत आशिल्लें. म्हणजे शिरोडा मतदारसंघ हो आगापूर पर्यंत व्हडले आशिल्ले. आनीक त्यामुळे आगापूरची काही कामां, दुर्भाटची काही कामां, उदाहरणार्थ दुर्भाटची फेरी आहा पळय न्ही थंय नांव सुभाष शिरोडकराल आसतालें. दुर्भाटाच्या रासय जी फेरी आसा ती हांवें सुरू केली. तर तशें काही मेजर कामां जी आहा पळय न्ही ती केल्ले कारणान लोकांचें इम्प्रेशन जालें, बरें इम्प्रेशन जालें आनी म्हाकाय मनांत धादोसकाय की येस हांवें ती कामां केलीं अशें म्हणून. आनी त्या नुसार मागीर सेगीत 5 इलेक्शनां म्हणजे 2000 आमचे 7 पर्यंत ही सगळीं इलेक्शनां जिखलो. पूण जिखलो म्हणजे लोकांनी जिखून दिला. आनी त्यामुळे मागीर जशें जशें वर्स वचपाक लागलें तशें तशें नवीन ध्येय म्हणटा तशें आनीक नवीन जबाबदारी ही येवपाक लागली. 2017 जेन्ना परत जिखलो हांवें विचार केलो की येवच्यान रावून काँग्रेसी रावून काम जावचें ना, प्रगती जावची ना कारण सरकार BJPचें आशिल्लें. आनी म्हणून मागीर हांवें 2019 राजिनामो दिलो आनी परत इलेक्शनाक गेलो. बरोबर. आनी त्या इलेक्शनाक लोकांच्या आदारान जिखलो. आनी ताजे नंतर मागीर 1922 परत BJPचें इलेक्शन तेंय परत जिखलो. आनी हें इलेक्शन जिखले नंतर म्हणजे 2019 ते 22 हांव मंत्री मिनिस्टर नाशिल्लो. म्हजे कडेन चेअरमॅनशीप आशिल्ली. पूण 2022 नंतर हांव जिखलो जेन्ना म्हजे कडेन WRD डिपार्टमेंटान सहकार आनी म्हजो असो स्वभाव आसा की खंयचेंय डिपार्टमेंट दी त्या डिपार्टमेंटांत खुशालकायेन आनंदान काम करपाचें. यू हॅव टू एन्जॉय युअर वर्क.
बरोबर. आणि त्यानुसार मागीर WRD डिपार्टमेंट उदकाकडेन खेळपाक कोण आवडना, सगळ्यांक आवडटा आनी ते वेळार तातूंत चड लक्ष घातलें. सहकारा भितर बी सुद्दां लक्ष घातलें. पूण पळय लक्षांत अशें आयलें की सहकारांत काम खूब आसा म्हणून आनीक थंय बऱ्याच बाबतींत काही लॅप्सस जाल्ले आसात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल सांगपाचें म्हटल्यार 50% सहकार डिपार्टमेंट आहा पळय न्ही, हें आउटसोर्सींग केल्लें. ओके. सोसायटीचें ऑडिट करपाचें कोणाक भायर दिल्लें, सोसायटीचें इन्स्पेक्शन करपाचें भायर कोणाक दिल्लें. अशें जवळ जवळ म्हटल्यार 50% हें डिपार्टमेंट आउटसोर्सींग जालें. पूण तरी आसतना आमी धीर सोडलो ना आनी म्हटलें हेंय बी डिपार्टमेंट सुदारपाक जाय. आनी हळू हळू करून तें डिपार्टमेंट आतां बरे मार्गाचेर येयलें आसा. इतले बरे मार्गाचेर येयलां हांव सांगता की फर्स्ट टायम जरी आमचे कडेन जवळ जवळ 5000 सोसायटी आसात, 5000 पैकी तुगेले जवळ जवळ 200-300 सुमार बँक्स आसात, मागीर पॅक्स सोसायटी आसा, डेअरी सोसायटी आसा. हांव जाणा हे काही लोकांचो एखादी विरोध आसतलो अशें म्हणून, पूण हांवें व्याजाची दर जी आसली पळय न्ही ती 15, 16, चक्रव्याज 17, 18, 19, 20 पर्यंत वतालें. हांवें एक कडक सारको निर्णय घेतलो गेल्या वर्साक आनी सगळ्या कॉपरेटीव बँकांचे म्हणजे सहकारी बँको ज्यो आसात, जे ज्या जाग्यार फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन जाता हांचे सगळ्यांचे रेट ऑफ इंट्रस्ट 13% केल्या. युनिफॉर्म 13% वयर तेंच्यांनी घेवपाक जायना. आनी हाका हातूंत म्हाका यश आयलें की खंयचीच बँक आतां 13च्या वयर दिना. सो ते स्टेबिलिटी उरता स्टेबिलिटी उरता. न्ही, एक लक्षांत घेयात, बँकेची स्टेबिलिटी उरताच, पूण बँक्स सहकार क्षेत्रांत म्हटल्यार सावकारी न्ही. बरोबर. बँक हे लोकांक सुलभ पद्दतीन आर्थीक आदार जावचो शेती खातीर, व्यवसाया खातीर म्हणून बँक्स आसात ह्यो. बरोबर. आनी त्या गोश्टी कडेन आमी सावकारी ह्या नदरेन पळोवपाक जायना. म्हणजे बँकेन कितलें प्रॉफीट केलें हें म्हणचे पेक्षा हांव अशें म्हणन की बँकेन कितल्या कुटुंबाक सहकार्य केलें, कारण सहकारिता हें म्हत्वाचें आसता. बरोबर. बरोबर. सहकारा भितर आनी एक हांवें निर्णय घेतलो जेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें 2024 पर्यंत की 10,000 सुमार केसस, चेक बाउन्स केसस, ज्या लोकांनी कर्ज घेतलें कर्जाची परतफेड सारकी टायमार केली ना आनी त्यामुळे तांणी जे कितें चेक दिल्ले पळय न्ही ते चेक बाउन्स जाले. आनी बाउन्स जाल्ले कारणान कोर्टा भितर जवळ जवळ 10,000 केसस गेल्यो. बरेच वेळार म्हयन्याक 2-3 सुमार एरेस्ट जाताले. ओके. आनी बंदखणी पडटाले भुरगे लोक, कारण पेमेंट करूना म्हणून. बरोबर. म्हणटरी हांवें ताका तेजे उपाय विचार करून करून उपाय काडलो. आनी तो उपाय कसो, 2025 जानेवारींतल्यान कितल्याय लोकांक तुमी लोन दियात, पूण बँकेच्या मॅनेजराची आनी बँकेच्या मंडळाची जबाबदारी ते पयशे सारके रेगुलर दर म्हयन्याक रिकवरी करप. आनी त्यामुळे सांगता तुमकां हांव 17,000 लोकांनी रीण घेतलें 2025 जानेवारी आतां पर्यंत. अच्छा. 9,000 कोटी रुपया सगळो अकावंट रेगुलर आसा आज. त्यामुळे NPAचो प्रॉब्लेम जावप तो प्रॉब्लेम आज ना. हो. कारण हांवें म्हजे सहकार डिपार्टमेंटा भितर आमचो NPA सेल केला आनी ते सेलाचो इनचार्ज RCSA बरोबरच राजू म्हणटा ताका एकल्या घातला अधिकाऱ्याक. आनी तो तें सगळें मॉनिटर करता. आनी मॉनिटर करून इतल्याय सगळ्या बँकांनी जे 200 सुमार आमचे बँका आसात आनी तांच्यो ब्रँची आसात, हे सगळ्या ब्रँचांनी मॉनिटरींग करून तो बशिल्ले कडेन इन्फॉर्मेशन घेता की खंयच्या बँकेक NPA जाला. आनी NPA जालो जाल्यार ताबडतोब थंय आमगेलो अधिकारी वता आनी त्या बँकेच्या मंडळाक जाणीव दिता की तुमचो NPA जाता अशें. आनी तेणी करून आतां तुमकां सांगता 1 पॉयंट सुद्दां आज आमचें येना, 1% सुद्दां ना NPA. हातूंतल्यान कितें जालां, सोशियल प्रॉब्लेम जे आशिल्ले पळय न्ही, चेक बाउन्स जावप, पयशे भरप ना आनी चेक बाउन्स जाल्ले कारणान मागीर भितर पडप, कोर्टाक केसी पडप. आज लक्षांत घेयात की कोर्टा भितर 10,000 केसी आसात. म्हणजे कितले लोक थंय ह्या केसी लागून वतात. पूण हें बंद तुगेलें बंद जातलें आतां. प्लस तो खर्च एडवोकेटाचो एक्स्ट्रा तुमचेर. एक्झॅक्टली लोकांचेर आयलो तो. तें एक जालें. नंतर म्हणजे ऑडीट जें आहा पळय न्ही, सगळ्या विके सोसायटींचे कॉपरेटीव सोसायटींचे युनिट ऑडीट जें आहा पळय न्ही तें सप्टेंबर पर्यंत दिवप हो कायदो आसा. हांव तें आतां एप्रील, मे, जुना पर्यंत हाडपाक पळयता. जुना पर्यंत हें ऑडीट सगळ्या सोसायटीचें कंप्लीट जावपाक जाय. आनी किंबहुना मागीर मुखार तें एप्रील म्हयन्यांतूच कंप्लीट जावपाक जाय, जेणे करून फायनान्शियल पोजिशन सगळ्या संस्थांचें कळटलें. आनी तातूंत भितर डिसिप्लीन लक्षांत घेयात. डिसिप्लीन शिस्तीचे शिवाय खंयचीच व्यक्ती आपली प्रगती करूंक शकना. एक्झॅक्टली. आनी ताज्याक डबल हांव अशें म्हणन खंयचीच संस्था डिसिप्लिना शिवाय आपली प्रगती करूंक शकना. आनी म्हणून
ऑडीट सारकें इन टायम करपाचें, NPA जावपाक जायना, उपरांत मागीर बँकांनी प्रोडक्टीव लोन दिवपाक जाय. आनी प्रोडक्टीव लोन म्हटल्यार कितें, जे लोन 10 लाख दिलें जर जाय ते 10 लाखाचे 15 लाख जावपाक जाय, 10 लाखाचे 8 लाख जावपाक जायना. सारकी. म्हणजे 10 लाख दिले आनी ताणें ते बर्थडेक मोडले, लग्नाक मोडले, घर बांदपाक मोडले, तर ते डबल जावचेच ना. इट इज नॉट प्रोडक्टीव. बरोबर. कळ्ळें न्ही. आनी म्हणून बँकेचेर एक असो हें आसतलो की सगळे फायनान्शियल बँकांनी प्रोडक्टीव लोन दिवपा कडेन तांचो कल आसता. 50% लोन शूड बी प्रोडक्टीव. तातूंत मागीर ते आपलो त्यामुळे जाता कितें, परिसरांतले लोक जे आसात जे रीण घेतात तांगेलें इन्कम वाडटा. कोणी शेती खातीर लोन घेतलो, कोणी दुकाना खातीर लोन घेतलो, वेवसाया खातीर लोन घेतलो, तांची इन्कम वाडटा मागीर. सेम प्रोजेक्ट रिपोर्ट बीन ते चॅक सगळे करतात. करतात तशें. हय. पूण बरेच वेळा काही असं जाता की घरा कडेन लग्न जावपाचें आसा आनी त्यामुळे 5 लाखाची गरज आसा, घर बांदपाचें आसा त्यामुळे 15 लाखाची गरज आसा, एखादी बर्थडे आसपा त्याच्या खातीर 2 लाखांक गरज आसा, अशेंय बी लोक विचार करतात. पूण ते प्रोडक्टीव लोन जायना. प्रोडक्टीव लोन जे आहा पळय न्ही, जातूंतल्यान एडिशनल इन्कम वाडटा. आनी म्हणून म्हजो बँकाक सुचोवणी हांवें केल्ली आसा की 50% तुमचो लोन एमावंट जो आसा पळय न्ही, इट हॅज टू बी प्रोडक्टीव. पण आता हे तुम्ही मॉनिटर करता ते सेंट्रलायज एकीकडे करता. सगळे सेंट्रलायज, सगळे हेड ऑफ आणि सगळे रिपोर्ट्स दितात तसे. सगळे रिपोर्ट दितात. म्हणजे सक्सेस. कारण रिपोर्ट दिना जर जाय जर आमगे मनीस आहा पळय न्ही, ऑफिसर जो आहा पळय न्ही, त्या सेला भितर तो वचून विजीट करता, कित्याक दिवं नाका म्हणून. नायस. सो 2025 जानेवारी ते आता पर्यंत NPA 0.01 म्हणपाक शकता आमी. हय, सामकें जवळ जवळ. ग्रेट म्हणजे सक्सेस. 1%चे सकल म्हटल्यार पळयात. मोठे आनी सक्सेस. तेय बी कशें आसा, कोणाला तरी एक इन्स्टॉलमेंट मॅच उरला, कोणाला आनी एक इन्स्टॉलमेंट मॅच उरला, मेजर अशें कांय ना. काय ना. आणि ह्यो 10,000 केसी 2025च्या पयलींच्यो. पयलींच्यो. आनी त्यो सुद्दां आमी आतां रिड्यूस करता हाडटात, अच्छा. जेणे करून फाटलो बॅकलॉग जो आहा तो सुद्दां झिरोचेर येवपाक जाय. म्हणजे सुद्दां मुखार 1-2 वर्सां भितर तोय झिरोचेर येतलो. बरोबर. पूण बँके सुद्दां एकदां आपलें काम सारकें करिना. आमी खुबदां पळयलां. फाटल्या दिसांनी एक बँक आमचे गोंयची तांचेर सुद्दां तुमी बरोच एक चपकार मारलेलो आसा. ती टायम टू टायम करचें पडटा, कारण बँकोय आपलें एकदां काम सारकें करिना. सो तेन्ना एक डिफिकल्ट, लोकांचो पयसो आसता भितर आनी गव्हर्मेंटाची तितलीच जबाबदारी येता. एक म्हण वता, टू अर इज ह्युमन, टू अर इज ह्युमन. चुको करप हे मनशा स्वभाव आसा. बरोबर. पूण ती चूक परत रिपिटेडली करप ना. आनी ती चूक जाली जाल्यार इमिजिएटली रेक्टिफाय जावपाक जाय. हो गूण जो आहा पळय न्ही, हो बँकेक सामको म्हत्वाचो. एखादी खंय मातशी चूक जाली जाल्यार पयशां कडेन ना, पयशां कडेन कसल्याच पद्दतीन वयर घालघसर आमी कोंकणी शब्द म्हणटा, ते पयशां कडेन जावपाक जायना. त्यामुळे खंयच्याय बँके एखादी घालघसर थोडी कितें जाली जाल्यार ती सुद्दां इमिजिएटली थंयचे थंय रेक्टिफाय करप खूब म्हत्वाचें आसता. आनी एक लक्षांत घेवपाक जाय, हो पयसो सार्वजनीक पयसो, बरोबर. लोकांचो पयसो. लोक विश्वासान तुमचे कडेन दितात, डिपॉझीट ह्या रुपान ते दितात. त्या पयशाक कसल्याच प्रकारचें गालबोट लागपाक जायना. आनी ह्या भावनेन आनी तळमळीन आनी जिद्दीन आनी ह्या तत्वान आमी काम करतात. बरोबर. शिवाय म्हजे असो मानस आसा की आमचे जितले म्हणून सहकारी युनिट आसात ते सगळे मल्टीपर्पज जावपाक जाय. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल एखादी डेअरी आसा जर जायत, त्या डेअरींत एकच काम दूध घेवपाचें, दूध दिवपाचें न्ही. ताजे व्यतिरिक्त थंय सेक्रेटरी पळय न्ही, त्या सेक्रेटरीन थंय CSC सेंटर सुरू करपा जाता. कॉमन सर्वीस सेंटर जे आहा पळय न्ही तें सुरू करपा जाता, जेणे करून ती डेअरी गांवच्या लोकांक किंवा तांगेले सभासदांक सुद्दां एखादी उत्पन्नाचो दाखलो जाय, एखादी रेजिडंट सर्टिफिकेट जाय, ती सुद्दां थंयची तांकां घेवन दिवंक शकता. हे अशें सगळे सोसायटी आहा पळय न्ही, ह्या सगळे सोसायटींनी अशे प्रकारचे एटिट्यूड दवरून, नजर दवरून ह्यो मल्टीपर्पज 2, 3, 4 एक्टिविटी सुरू करपाक जाय. पूण हे चालू केला गोंयच्या. हय केला. बऱ्याच सोसायटींनी हे मान्य केल्लें आसा आनी करतात. एक सोसायटीन 5 फावट एक्टिविटी सुरू केल्यात. वा. हांव एक सोसायटी जाणा, त्या सोसायटीन भाजीपाल्याचें दुकान घातलां, म्हणजे व्हेजिटेबल स्टॉक घातला, स्टोर घातला. दुसरें तांणी कपड्यांचो स्टोर घातला. तिसरें तांणी स्पोर्ट्स मटेरियलाचो स्टोर घातला. चवथें तांणी तुगेले टुरिजमाची बस घेतल्या. 5वें तांणी रियल इस्टेट डेव्हलपमेंटांत पयशे इन्वेस्ट केल्यात. तशें वेगळे वेगळे आमची केपेचे आदर्श आहा पळय न्ही, ताणें तशें साबार अशी एक्टिविटी घेतली आसात. कळ्ळें की ना, इन्क्लुडींग ऑर्गेनीक धरून ते फर्टिलायझर सप्लाय करपाचें, सीड्स सप्लाय करपाचें, अशें साबार सगळे एक्टिविटी तांणी घेतिल्ले आसात. आमच्या गोंयांत भाऊ खुबशे अशे बेकरीज आसा ज्यो गोंयच्या भायल्यो, पूण तांच्यांनी फंड करून हांगासर तांच्यांनी आपली सोसायटीचे बेकरीज घातिल्ल्यो सुद्दां आसा. अशे बिझनस आमच्या गोंयकारांना अजून फुडें व्हरूंक ना दिसता. बेकरी संबंदी आमचे
गोंयकार पयलीं एक्चुअली ओरिजिनली पदेर जे म्हणटा पळय न्ही, ते आमच्या गोंयांत खूब आशिल्ले, हय पूण तांणी सगळें आपलो तो धंदो सोडलो, कारण ते लोक बरेचशे लोक आहा ते भायर गेल्यात आनी हांगसर धंदो तांणी बंद केल्लो आसा. आनी त्यामुळे बेकरीच्या बाबतींत हांगसर बेकरी चलता सद्याक, पण भायले लोक येवन चलयतात. काही आंध्राचे भुरगे आसात, काही युपीचे भुरगे आसात. बरोबर. पूण एक एकदां असो विचार येता न्ही, मग एज अ गव्हर्मेंट तुमी हेड असल्या कारण हांव विचारता की इतलो पयसो लोकांचो आसता, एक भंय आसता जेन्ना अशें कितें जप्त करून जाले उपरांत, फॉर एग्जांपल आतांची बँक किंवा म्हापसाय बँक आमी 2 वर्सां पयलीं पळयली, त्या टायमार लोकांक आश्वासन कशें दिता तुमी? ना उदा कितें जाता पळय, बँकेचें मंडळ आसता, त्या बँकेचें मंडळ 5 कोटी 50 कोटी 100 कोटी 150 कोटी 200 कोटी अशा विश्वासान लोक दितात आनी जमयतात. आतां हे सगळ्यांची जबाबदारी आमी घेवंक शकनात रिफंड करपाचो. बरोबर. हय आमी घेवंक शकता ते ताजेर वॉच एंड वॉर्ड म्हणटा अशें. हय ताजेर पिरियडिकली वर्सांतल्यान एकदां, कमीत कमी 6 म्हयन्याक एकदां, वर्सांतल्यान एकदां हें कमीत कमी जावंकूच जाय. जेणे करून बाबा पयशांची खंय एखादी गफलत जाली जर जाय जाल्यार थोडे हातूंत भितर ते निभावता. नदरेक तरी येता पयलीं. तें प्रकरण जडार पडपाक दिवपाक जायना. तर जालें कितें, फालींचे 2 बँक आशिल्ले पळय, मडगांव अर्बन बँक, म्हापसा अर्बन बँक, इवन महिला अर्बन बँक, ह्या संबंदी चडशी गाफीलता आमच्या ऑफिसांतल्यान जाली अशें दिसता म्हाका. हाजे मुखार ती जावंक जायना आनी म्हणून पयस आमी एक बँकेक जी नोटीस दिल्या पळय न्ही, कारण कांय खबरच ना गोंयकाराले कितले पयशे कलेक्ट जाले म्हणटा ते, आनी पयशे खंय इन्वेस्ट केले म्हणटा ते. गोंयांत कोणाक रीण मेळना हांगसर त्या बँके कडल्यान, आनी म्हणून आमी तें एक स्ट्रिक्ट डिसिजन घेतलें की तुमची एनओसी आमी काडले अशें म्हणून. आतां पळोवया ते कितले पर्यंत कंप्लाय करतात ते. तांणी कंप्लाय म्हणजे मेन पयली म्हायती दिवपाक जाय ब्रँची कितले आसात आनी कितले ब्रँचींतल्यान कितले गोंयकारांच्या पयशे तांणी कलेक्शन केलां. अजून म्हजे कडेन तशी म्हायती येवं ना, ती येतरी मागीर मुखार ताजेर निर्णय जातलो. बरोबर. आनी हे स्ट्रिक्ट एक्शन जर आतां घेवंक ना जाल्यार बाकीच्यो दुसरें म्हाका 4 वर्सां जालीं हांवें खंयच्याच इंटर स्टेट बँक कॉपरेटीव बँकेक परमिशन दिवं ना. म्हजे कडेन प्रपोजल खूब आयिल्ली पूण हांवें दिवं ना. प्रेशरूय खूब आशिल्लें म्हजे कडेन, तें दिवचें दिवं ना. कित्याक लागून आमी परमिशन दिले नंतर ते एक ब्रँच हांगा सुरू करतले आनी 10 ब्रँच आनी खंय तरी सुरू करतले. बरोबर. आनी बाबा गेले खंय म्हणून कांय पत्तो लागचे ना, खंय आसात आनी खंय बँक कोण चलयता आनी कोण ताजो मालक आनी कोण पात्र कांय कळचें ना. आनी म्हणून हांवें म्हज्या लेवलाचेर दिवं ना. भाऊ एक गोष्ट आता हे सगळे उलयतना लक्षात येता की तुम्ही एक असे लिडर आसा जांचेर केन्नाच कोणी बोटां उखलूंक ना. म्हाका दिसता आतां विचार करतालो तुमी जेन्ना म्हटलें की तुमकां बँके अप्रोच जाता, एक अशें मिनिस्टर आहा आख्ख्या करियरान केन्ना कोणी बोट उखलूंक ना. कारण हांव 5 बोटां म्हजे कडेन अशें दाखयता की हांव जबाबदार आसा म्हणून. हांव दुसऱ्या कडेन केन्ना बोट दाखयना. हांव 5 बोटां म्हजे कडेन दाखोवन हांव काम करतां आनी भान दवरून काम करतां की आय एम रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरी सिंगल एक्ट, एवरी सिंगल डिसिजन इन माय मिनिस्ट्री. आनी त्यामुळे आनी दुसरें म्हणल्यार कितें, जिवा भावान काम करता. बाकीचे करतात ना अशें म्हणना हांव, पूण हांवें सामकी काळजी घेतलेली आसा की कोणूच म्हजे कडेन कसल्याच प्रकारनी खंयचो डाग तुका लागला अशें म्हणचें ना. इवन म्हजी मागीर उलोवपाची भाशा हें आसूंये किंवा तुजें पत्रकारिता आसूंये किंवा म्हणजे डिपार्टमेंट कामा संबंदी आसूं, आय एम ऑलवेज कॉशियस. बरोबर. म्हाका तें लायम लायट आमी येवपाक जाय ना येवपाक जाय म्हाका व्हडलें हें ना. काम की हांव जालें. स्टडी करून गोश्ट मांडप ही सदांच बरी आसता आनी असेंब्लीन आमी पळयल्या. कमिंग टू आमचे तुमचो दुसरी जी मिनिस्ट्री आसा WRD जी म्हत्वाची खात्यांत आमी पळयता, एक पयलो प्रश्न विचारपाक सोदता, गोंयान वॉटर स्कॅरसिटी उदकाचो भंय केन्ना जावपाक शकता अशें दिसता? ना, हांव सामकें हमखास सांगूंक शकता की उदक जावंकूच शकना. कारण हय म्हटलें जाल्यार मागीर मारमी मूर्ख. कित्याक ज्या गोंयांत 2 नंबरचो म्हणजे 2 इन द सेन्स 120 इंचेस ऑफ रेन, सेकंड पोजिशन इन इंडिया. पयलें आसा तें चेरापुंजी आसामाक, थंय हायेस्ट रेन आसता. हें हांव इतिहासां शिकिल्लो, हातूंत जॉग्रफी शिकिल्लो जॉग्रफीन. आनी ताजे नंतर दुसरें स्थान आहा तें गोंय आसा. तर अशें गोंयांत उदकाची कमतरता, जो पर्यंत पावस आसा तो पर्यंत कमतरता केन्ना येवंक शकना. इतलेंच कितें, आमी गोंयकारांनी मॅनेजमेंट जें म्हणटा उदकाचें करपाक जाय. जाल्यार आसा ओगो आनी कितें म्हणटा गोगो, की आसा गोगो जालो ओगो अशें तें जावपाक जायना. पूण आमी चड भरपूर उदक आसा म्हणून तें वेस्ट करीत रावपाक बरोबर न्ही. एक हांवें नोट केलां आमी खुबशें उदक वेस्ट करता काय कितें गोंयांत? हय हय भरपूर मोठ्या प्रमाणांत सगळेच कडेन. ते मागीर आमचे शेती आसूं, आमचे बागायती आसूं, म्हणजे कशें आसा, माडाक कितलें उदक जाय, तें झाड ताका फळ बरी येवपाक कितलें, त्यांचे आमी तारता आमी कांय ना, पायप काडले सोडले मळा मुळात. ते रातभर 12 वरां पर्यंत उदक दिता. हें पळयलां ताणें आपली कामां करपाक एक आनी 2 न्ही अशें लक्षांत घेयात. अशें समजा 1000 ठिकाणी जाता, पायप काडले पोरसां सोडले,
पायप काडले हें काडलें तुगेलें उदक लावपाचें मेर काडली आनी खणलें उबी केलें आनी शेतां लायलें उदक. आतां शेतांक जें हें आसा रोप आसा ताका उदक कितकें जाय ताका लिमीट कांय ना. बरोबर. पूण कित्याक लागून तें पीक रोप पीक आनी उदक हाजी आमी सांगड आजून बरें घालूंक ना घालूंक ना. की त्या झाडाक कितलें उदक दिलें जर जायत जाल्यार तेजें पीक बरें येतलें बरोबर. अशें आसा. ताका देर इज अ लॉजीक इन दॅट, देर इज सायन्स इन दॅट. पूण ही जो पर्यंत आमी आमचे शेती खातें डिपार्टमेंट आमचे WRD डिपार्टमेंट आमचे प्रोग्रेसीव फार्मर्स कारण काही मोजकेच प्रोग्रेसीव फार्मर आहा पळय न्ही तांचें गणीत हें लक्षांत आयलां आनी त्यामुळे त्या झाडाक ते तितलेंच उदक दितात ताजे भायर दिनात. हांव काल एक आमच्या हांगसर राहुल म्हणून भुरगो आसा राहुल धोंड तागेले मळ्यांत जस्ट पळोवपाक गेल्लो. सुंदर पैकी काम केलें भुरग्यान. बागायतदारा पयलीं काम करतालो मातशें ताका हेल्थाचें प्रॉब्लेम सोडलें आनी स्वताच्यो जमनी मोळो केल्लो आसा. तो जवळ जवळ 6 ते 7 लाख रुपया जोडटा. वा. 6 ते 7 लाख रुपया अशें सांगलें ताणें. म्हजे हिसपान तें चड आसतलें पूण अत्यंत पद्दतशीर बांयचें उदक पंपा भितर मिक्स तुगेलें मेडिसीन करता जें कितें जाय तें ऑर्गेनीक आनी अनऑर्गेनीक बी थोडेंशें आनीक तें सारकें तुगेलें कितें म्हणटा अशें ड्रिपांतल्यान त्या रोपाक पावता. आनी म्हाका ताणें सहज म्हटलें आपूण पयऱ्यांक उदक लायता म्हणून. उदक आसा बांयक भरपूर पूण आपूण पयऱ्यान घाल. पूण तशेंच सेम आतां मयमलेक आमचें जें घर आशिल्लें आसा थंयसर फाटल्यान कुळागर आशिल्लें तांकां पयऱ्यान उदक तांच्या व्हाळान येतालें आनी तें शिंपप आनी तें एका वरान शिंपले उपरांत ते 2 दीस बरी झाडां उरतालीं सारकी. सो हे अजून पर्यंत सायंटिफीक जे आमी म्हणटा आमी पयलींच्या लोकांक खबर आशिल्लें आतां तें मातशें चड मेळटा उदक म्हणून शिंपयत वयता तशें जालां. एक क्वेश्चन आशिल्लो आमी ताजे बद्दल तुमचें एक विजन आसा WRD डिपार्टमेंटाचें ताजेर येतलोच पूण एक सामान्य मनीस म्हणून एक क्वेश्चन येता. आमचे जे गांव आसा न्ही भाऊ थंयसर प्रत्येक कडेन झर आसा व्हाळ आसा हे सगळे नॅचरली बिल्डेड खुबशे एरियाज आसा ते उदक आमी वापरिना चड केन्ना. सो ते जर गांवांनी उदक वापरलें जाल्यार आनीक बऱ्या तरेन आमकां उदकाची येवजण जातली अशें दिसता. हय नक्कीच. अमृत सरोवर म्हणून आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसा ताणें पुराय देशाक 2023 2024 हे लॉन्च केली. अमृत सरोवर प्रत्येक जिल्ल्या भितर 50 कमीत कमी 50 तुमी तळी आसात सोदून काडात आनी ती डेव्हलप करात. अच्छा. आनी त्या प्रमाणे आमी नॉर्थाक 50 आनी सावथाक 50 अशी जवळ जवळ 100-125 देड सुमार तळी आमी सोदून काडली आनी तांची डागडुजी कितें करप रिपेर करपाक जाय दुरुस्ती करपाक जाय सुंदरीकरण करपाक जाय तें सगळें आमी केल्लें आसा. अजून काही उरल्यात एकच हाणें सगळें जायना टप्प्या करूंक जाय पूण ही सगळीं आमी आयडेंटिफाय केल्यात. आनी आतां सांगपाचें म्हटल्यार हो म्हयनो आनी फुडलो म्हयनो मार्च पूर्ण सर्वे म्हणजे एक्चुली आमी गेल्या वर्साक प्रत्येक मतदारसंघाचे वॉटर बॉडीज ताचो अल्बम करून दिल्लो बरोबर आमदारांक. आतां आमी परत रिसर्वे केल्या जेणे करून नजर चुकीन खंय कितें एखादी झर उरल्या की एखादी तुगेलें पोंड उरलां तळें उरलां जाल्यार तें येवचें अशें म्हणून. आनी आमचे WRD स्टाफा पळय न्ही हे आतां सद्याक सगळी सर्वे करता गोंयभर आनी लक्षांत अशें येयलें की सादारणशें 30% ते 35% उरिल्लीं आयटम्स स्थानां ही सगळीं आतां परत रिकॉर्ड जातात. अच्छा. आनी हाजो आतां परत मुखार मागीर आमी आनी परत फ्रेश अल्बम रिवायज अल्बम तयार करतले आनी तो मुखारले 4-5 म्हयन्या भितर लोकांक दिलो वयतलो. सो चड करून इलेक्ट्रीक लोक आहा तांकां दिलो वयतलो. सो तेंच्यांनी पूण तातूंतल्यान तें संवर्धन केलें जर जायत हय नक्कीच तें उदक मोठ्या प्रमाणांत आमकां शेती बागायती वापरूंक मेळटलें. बरोबर. कळ्ळें की ना. तुम्ही फर्स्ट अशे मिनिस्टर आशिल्ले हांव जेन्ना पयलें 2022 तेन्ना खाजनलँड रेकॉर्ड करपा पासून ते ज्यो बॉडीज तुमी म्हणटा उदका बॉडीज त्यो रेकॉर्ड करपाचें काम तुमी सुरवात केलें. आतां येता आमी कितें करपाक जाय तो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. गव्हर्मेंट करता किंवा लोकूय कितें करता कारण उदक सांठोवन दवरप खूब गरजेचें आसा. ताज्या खातीर कितें प्लॅन आसा कारण 2047 पर्यंत तुमचो प्लॅन आसा कितें आसा. एक बरी घडणूक म्हज्या हातूंत घडली ती म्हटल्यार म्हजे कडेन WRD डिपार्टमेंट येयलें आनी नरेंद्र मोदी जे आमचे पंतप्रधान जे आहा पळय न्ही ताणें म्हटलें की 2047 पर्यंत प्रत्येक राज्यान आपल्याक रस्ते कशे आसपाक जाय आपल्याक पावर सप्लाय कितली जाय पडटली उदकाची स्टोरेज कितली जाय पडटली अशा प्रकारे ताणें आव्हान केलें आनी सुचिल्ली केलें की तें करात प्लॅनिंग. DPR दिवप DPR दिवन काम सुरू करपाचें. फंडींग आमी करतात आमी सेंट्रला कडेन जातलें तुमी करा अशें म्हणून. स्टेट फंड आनी सेंट्रल फंड हांव तुमकां सांगता त्या उतराक धरून हांवें एक पयलीं नजरेक आयलें की साळ म्हणटा थंय बंदार बांदपाक जाता बिचोले गांवांत बिचोले आनी त्या बंदाऱ्याक जवळ जवळ 350 कोटी रुपया खर्च. हांवें मान्य मुख्यमंत्री उरलो आनी तांणी तात्काळ हय म्हटलें कर म्हणून.
आमी फायल पास करून घेतली, टेंडर जालें, काम सुरू जालें. हातूंत सांगता एप्रील मे म्हटल्यार 25 तारखेक आमी त्या प्रोजेक्टाचें उद्घाटन करतात. वा. जातूंत एन्टायर गोंया नॉर्थ गोंया खातीर जें उदक लागतलें तें उदक दिवपाची ताकद आसा. कारण आमी आतां पर्यंत विसंबून कोणाचेर उरताले, कॅनलाचेर. हय. कॅनल 40 वर्सां पोन्नेलो. आमगेर आमी रिपेर केलो गोवा बॉर्डरींतल्यान. महाराष्ट्रा बॉर्डरींतल्यान रिपेर ना अजून. आतां तांणी टेंडर काडलां. जें टेंडर तांकां आतां एप्रिल आनी मे म्हयन्याक करूंक जाय. जेन्ना सिजना वेळार तुगेलो कॅनल बंद करचो पडटालो किंवा एखादी ब्रेक जातालो किंवा ब्रीज जातालो तेन्ना आमकां उदका प्रॉब्लेम जाताले. आतां हेजे मुखार ते उदकाचे प्रॉब्लेम जावचे ना. कारण आमी कितें केलां जर जायत जाल्यार एक वरच्यान कॅनल चालू आसात. कॅनलाचे आमचे हातूंत आमी रिपेरींग केल्लें आसा, जाका आमी कॅनल लायनींग म्हणटा तें केल्लें आसा. पूण त्याच बरोबर आमी धरणांतलें उदक जें न्हंयतल्यान वतालें थंय आमी आड बांद घालून आमी आमच्या गांवांत म्हणजे साळगांवांत आमी तें उदक लिफ्ट करतात. थंयच्यान आमच्यांनी 250 MLD सुद्दां उदक आमच्यान लिफ्ट करपाक जातलें फॉर ड्रिंकींग. आनी बाकीचें उदक जें आहा पळय न्ही त्या हातूंतल्यान आमच्यान सोडपाक जातलें फॉर इरिगेशन. ओके. म्हणजे अशे पद्दतीन नॉर्थ गोंयांत तो एकच प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही तो 2047 पर्यंत जितलें उदक जाय तें उदक सगळें दिवपाक शकतलो. अरे वा. आतां इतलेंच जातलें कितें की ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट जें हल्ली नवीन जालां, ज्याचो ताबो सुभाष फळदेसाय कडेन आसा, तांणी आनी मातशें प्लॅनिंग करून म्हणजे आसा तेजें प्लॅनिंग ना अशें न्ही, आनी एक 4-5 प्लांट घेवचे पडले ट्रिटमेंट प्लांट. तेच विचारपाक आशिल्लो. तुमी रॉ वॉटर तांकां सप्लाय करतले. आतां फुडलें काम जें पावप तें DWD करपाक जाय. मग तें जर जालें जाय जाल्यार हांव तुमकां सांगता आमच्या गोंयांत नॉर्थाक आनी सावथाक बी आमच्यांनी 24 वर उदक दिवपाक जाय. ते एका डॅमाचेर म्हणटा तुमी? ह्या एक बॅरेज एकच बॅरेज जे आसा त्या बॅरेजी वयल्यान आमच्यांनी हें उदक दिवपाक जाता. शिवाय हांवें दुसरें केलां, हें जाल्यार आतां न्हंयक आमी उदक आडोवन दवरतले पात्रांत आनी तें उदक आमी डेली म्हणटा तशें वयर लिफ्ट करतले. शिवाय दुसरें आमी हें केल्लें आसा की डायरेक्टली फ्रॉम साळ बॅरेज थंयच्यान जर थंय जें उदक लिफ्ट करतले पायपान तें उदक डायरेक्टली कुचेली हांगा पावतलें ग्रीन पार्का कडेन. ओके. तितली सगळी पायपलायन जी आसा पळय ही पायपलायन घालून दितल्या. तुमी ऑलरेडी काम सुरू केलां म्हाका जालें जवळ जवळ कंप्लीट जावन आतां आमी मुखावेल्या 15 दिसांक सुरू करतात. जेणे करून तें उदक डायरेक्टली आमच्या ग्रीन पार्का कडेन येतलें. जेणे करून पर्वरी जें आहा पळय न्ही उदकाक थंय त्रास जावचे ना. पर्वरी नंतर मागीर पिलर्न, कलंगूट ह्या भागांत उदकाचो त्रास जावचे ना. नायस. म्हणजे 24 आवर उदक जें आमी पळयता स्वप्न तें खरें मेळूं शकतलें. दुसरो भाग आसा सावथाक. सावथाक म्हज्या लक्षांत अशें येयलें की कुशावती न्हंय जी आसा केपेंच्यान जी येता दोंगरांतल्या भागांतल्यान त्या न्हंयचें सगळें उदक जें आहा पळय न्ही तें डायरेक्टली जुवारी न्हंयक वता. शेळवण. म्हणजे थंय उदक आमी काडटाले पूण थोडें काडटाले आनी तें आमी 1 म्हयन्या पुरतेंच एप्रिल आनी मे म्हयन्या पुरतें काडटाले. पूण हांवें थंय मागीर परत दुसरी बॅरेज घेवपाक केली. पंप हावस दुसरें बांदलें आनी बांदपाक चालू आसा. आनी थंयच्यान आमी आतां 60 MLD उदक काडटले. ओके. म्हणजे लक्षांत घेयात की सांग्या वयल्यान उदक जें सोडटा कॅनलां तें उदक सगळें डायरेक्टली खंय येतालें जर जायत शेतकाऱ्यांक वाटेर मेळटालें आनी 30 MLD उदक आमकां दवरलें जाय पडटालें मडगांव. ओके. दवरली कारण तें दवरलें उदक थंयच्यान पंप करून तेन्ना पर्रीकारान ती स्कीम केल्ली तें 30 MLD उदक आमी वेर्णा व्हरताले आनी वेर्णा तें मागीर मुर्मुगांवा खातीर 15 वेर्णा खातीर 15 अशें वापरताले. ओके. पूण हें उदक आमकां 30 MLD मेळपाक जाय म्हणून आमी थंय 60 सोडटाले खंय सांग्यार. हांवें जेन्ना हो विचार लक्षांत येयलो पळयलें आनी सिच्युएशन लक्षांत येयलें तेन्ना आमी विचार केलो की म्हळ्यार हांगसरलें काडलें जर जायत कुशावती उदक काडलें जर जायत आमकां सांग्या वयलें उदक सोडपाक गरज ना. म्हणजे सांग्या वयलें धरणांतलें उदक साळावली धरणांतलें उदक थंय उरलें आनी कुशावती उदक जें जुवारी न्हंयक वतालें तें उदक आमी लिफ्ट करून दवर्ले हाडपाचें आनी दवर्लेच्यान वेर्णा पावोवपाचें. सो जें उदक एक्चुअली न्हंयक दर्याक मेळटालें तें उदक परत वापरपाक मेळटालें आमकां बरें तरेन. करेक्ट. आनी जें अशें हे पद्दतीन मुखावेल्या 1 वर्सा भितर आमकां सावथाक सुद्दां उदकाची अडचण जावची ना. आनी नक्कीच PWD डिपार्टमेंटान माननीय मुख्यमंत्री आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 100 MLDचो प्लांट हांगा सुरू केल्लो आसा खंय आमच्या सांग्यार ज्याची सप्लाय डायरेक्टली वास्को वतली. ओके. MLD म्हणजे ट्रिटेड उदक. त्यामुळे हे एडिशनल 100 MLD उदक आहा पळय न्ही तें उदक डायरेक्टली थंय वास्कोकारांक मेळटलें. आनी एक गजाल आमी जेन्ना स्कुलान आसतना शिकताले वॉटर हार्वेस्टींग करप बारीक डॅम बांदप ही सगळ्यांत गरज आशिल्ली कारण ज्या तरेन गरमी वाडटा आनी गरमेच्या दिसांनी उदकाची गरज लागता
ते स्वप्न कशें पळयता तुमी आनी गरज आसा गोंयाक सद्या? अगदी गरज कशें लक्षात घेयात, उदकाचो थेंब जावं नाल्यार उदकाचेर एक 10 लिटर जावं 20 लिटर हें सांबाळपाक जायच. बरोबर. म्हजे लक्षात जेन्ना येयलें पयलीं म्हणजे डिपार्टमेंट घेना फुडें की 374 आमचे बंधारे आसात. तातूंतले काही बंधारे एखादी मोडले आसतले कितें जालें आसतलें, पूण हांवें टार्गेट दवरलें की आनी 100 बंधारे बांदून घेतलो म्हणून गोंयभर. आनीक 374 आसात ते 474 करता. मागीर लक्षांत अशें आयलें की ना तें बांदपाक मेळटा, सोंपें आहा, जातलें बी आनी फास्ट जातलें अशें म्हणून हांवें 500 टार्गेट दवरलो. आख्खे गोंयभर 500 बंधारे जावपाक जाय. आनी हांव तुमकां सांगता की 2027 न्ही 2026 डिसेंबर पर्यंत आमी 501 बंधारे बांदतात गोंयांत. वा. जेणे करून उदकाचें कन्जर्वेशन आनी उदकाचें कन्जर्वेशन करून तें उदक आमकां पिवपा खातीर शेती खातीर वापरपाक मेळटलें. आनी ताजे मुखार आनी एक स्टेप हांवें घेवपाक केला तो म्हटल्यार म्हज्या मतदारसंघाकच हांव सादारणशे 20 बंधारे बांदतां. 20 बंधाऱ्याच्या ह्या बाजून 5 कुटुंबां ह्या बाजून 5 कुटुंबां. ज्या लोकांची जमीन आसा थंय बंधाऱ्या कडेनूच हांव एक पंप बसोवन सकाळचें उदक ह्या 5 लोकांक 5 कुटुंबाक, सांजचें उदक हे 5 लोकांक. गरज पडली जाल्यार आनी एक पंप बसोवपाचो. पूण सद्या पयलीं ही येवजण जी आहा पळय न्ही जेणे करून त्या लोकांनी तेवटेच्यान उत्पन्न वाडोवचें, ह्या लोकांनी हेवटेच्यान उत्पन्न वाडोवचें. अशें 20 बंधाऱ्या हिशोब धरलो जर जायत. हांवें इनिशियली 5 आनी 5 10च म्हणटा हांव. म्हणजे एक बंधाऱ्याक 10 फॅमिली जाल्यो. बरोबर. तर 20 बंधाऱ्याच्यो 200 फॅमिली जाल्यो. त्या 200 फॅमिलीचें उत्पन्न जें आहा पळय न्ही शेती उत्पन्न हें वाडपाक जाय म्हणून तांकां ही पंपाची वेवस्था करून पळयता. शिवाय हांव जून म्हयन्याक 10,000 सुपारीचीं रोपां दितलो त्याच लोकांक ज्यांची जमीन बंधाऱ्याच्या सायडीन आसा. तांकां 1000 तुजे हाजी रोपां दितलो आमच्या निरफणसाचे. अरे वा. आनी 1000 जायफळाचे रोपां दितलो. अशें सद्याक हांवें 10 आनी 2 12,000 रोपां जून म्हयन्याक हाडपाक जाय. हांवें ऑर्डर बी दिल्या आनी ती रोपां हाडून ह्या लोकांक पावती करता. म्हणजे उदकच स्टोर केलें म्हणून जायना, त्या उदकाचो बरो वापर करून उत्पन्न लोकांचें वाडपाक जाय. बरोबर. शिवाय अजून एक आसा, ज्या बंधाऱ्या कडेन उदक 12 म्हयने उरतले ते थोडेशें उदकाची आपल्या नुस्त्याची पसवण करता. अरे वा. हय. म्हणजे लोकांक एक मजा आयलो मातसो गरोवपा बसलो, बरें कितें चणक बी लागलें जाल्यार घेवन घरा गेलो. म्हाका खूब बरी येवजण आसा भाऊ. आनी याद जाता म्हाका एकदां वाळपय गेल्लो तेन्ना म्हाका कोणी तरी एक बंधारो दाखयलो. तांणी हें सांगलें की भाऊ साहेबान ती बंधारो बांदिल्लो एक विजन दवरून तेन्ना, पूण आयज तें उदक एग्रीकल्चराक कशे तरेन यूज जाता हें तांणी बरे तरेन एक्सप्लेन केल्लें. म्हाका दिसता आयज जे तुमी करता ते फुडले 10-15 वर्सांनी कितें एक्झॅक्टली फायदो आसा तो एक्झॅक्टली कळपाक लागतलो. भाऊ एक प्रश्न आसा म्हाका दिसता हाजेर जस्ट हांव तुमचे कडल्यान जाणूंक सोदतां. आतां मिराबागचो जो प्रश्न आसा कितें प्रकरण आसा, कारण लोकांक सारकें समजोंक ना काय अजून ना कशें आसा हल्लीच्या तेंपार काही ठिकाणी काही लोकांक म्हणजे बंद खंयचोय प्रोजेक्ट येयला बंद कळ्ळें की ना. हें पयलीं मातशें आशिल्लें पूण आतां तें मातशें वाडत आनी ताका थोडेशें मागीर पॉलिटिकल टचय बी आसता काही ठिकाणी. उदाहरणांत हांव केन्नाय म्हणटा हांव म्हज्या दोस्तां बरोबर आसतना आमी नायलन 6 बंद केलें. म्हणजे ताजी डॅमेजीस आमी कितें म्हणजे पळयलें ना. बरोबर. आनी मोठी आमच्या गोंयकारां कडेन चुजा ती म्हणटा कितें कोंकण रेल्वे नाका तेन्ना म्हणटाले. ती जर येवं नाशिल्ली जाल्यार आज गोंयची हालत कशी आसता आशिल्ली. आमगे त्या वेळार काही लोक जुवारी पूल नाकाय म्हणटाले. हांव जाणा काही लोक नाका म्हणटाले. समजा जुवारी पूल नाका आशिल्लो आनी जावं नाशिल्लो जाल्यार आज हालत कशी आसता आमची. लोक मांडोळी पूल नाका म्हणटाले. बरोबर. हां तशेंच आज तुज्या आमी हांगसर त्रिवळेक बंद पळयताले. थंय लोकांनी मातसो विरोध केला. हांगाय आतां मिराबाग चलता लोकांक तो विशय सारको कळूं ना. मुख्य म्हणजे पयलीं मिराबाग जो बंधारो जो आसा त्या लोकां खातीर पयलीं थंय 5 आनी 3 8 MLA उदक थंय जाय पयलीं. गरज आहा आतां. थंय तांकां उदक खातीर गरज आहा पयलीं. मुख्य म्हणजे तांगेले थंय एरिया पळय न्ही ते सगळे जमनी बरी मशागत करपाक आमचो प्लॅनिंग कसो आसा की 2 टांक्यो बांदपाच्यो. एक टांकी तांकां रॉ वॉटर दिवपाक संबंद न्ही. तितले एरिये सगळे जितले म्हणून 5-6 वाडे आहा थंय त्या 5-6 वाड्यांनी आनी जमीन आसा. जमीन घेतली ना ती बरी व्हडली जमीन आहा तांची स्वता सगळ्यांची. त्या सगळी जमनीन मशागत करपाक तांकां एक रॉ वॉटर पायपलायन आनी तुजें टाकी हें बांदून तें रॉ वॉटर दिवपाचें. आनी फ्रेश वॉटर जें आहा पळय न्ही तातूंत भितर 5 MLAचो प्लांट बसोवपाचो. गांवच्या लोकांकूय फायदो तितलोच. हें बेजीक पयलीं न्ही. गांवच्या लोकांक सुकें दवरून उदक तुका सावड्डे व्हरपाचें किंवा पंचवाडे व्हरपाचें तशें ना न्ही. सो हें तांकां आजून लक्षांत येवना. आनी आयलें जर जायत न्ही लक्षांत घेयात की
जेन्ना एखादी पॉलिटिकल विशय आसूं जायत मागीर तें कितलें तूं समजायन सांग तें लक्षांत घेवपाचें आसना. पूण एक हांवें लास्ट उलयलें की आतां इलेक्शन इयर आसा, सो ह्या वर्सा खूब ओपोजूय जावपाक लागतली. ह्या खातीर तयारीन रावचें सरकारानूय बीन, हें जातलें. पूण ते लोक तुमकां येवन मेळ्ळे बीन ना दिसता? आयले तशें तांकां इवन PPT प्रेझेंटेशन जाल्लें. ओके. आमचे बदामी पयलीं इंजिनियर आसले पयलीं हय. ते स्वता थंय वचून ताणें काही लोकांक थंय प्रेझेंटेशन सुद्दां केल्लें. पूण म्हाका पटोवनूच घेवपा ना जर जायत जाल्यार इश्यू. मागीर हांवें म्हणचें पडटा गणीत कठीण म्हणून म्हणचें पडटा. पूण एकदां एक खास करून सांगपाक सोदता सर, तुमी टिचरूय आशिल्ले, सो जेन्ना एक बरे टिचर फुडें सरोन जेन्ना राजकारणान, आतां राजकारण म्हटल्या उपरांत खुबशे रॉंग इमेज घेता, राजकारणी तो राजकारणी, बट अशे राजकारणी जर आसत, अशे जर पॉलिटिकल लिडर आसत जाल्यार तेन्ना आमचे गांव, आमचें गोंय कितलें समृद्ध जावपाक शकता. कारण ह्यो दोनूच डिपार्टमेंटा बद्दल उलयल्या आनी हें कदाचित आमच्या गोंयकारांक खबरूय आसचें ना की कॉपरेटिव्ह सेक्शनान कितें आसा. आनी WRT फक्त आमी म्हणटा की म्हादय, ताजेर आमी मुद्दम एक दीस केन्ना उलया मागीर कित्याक म्हादय हो मोठो इश्यू आसा तसो आनी ताजेर उलोवपूय गरजेचें आसा. हांव ताजे बद्दल सामको आमी उलोवपाकूच जाय ताजेर. बट आयच्या इंटरव्यूचो टायम मातसो व्हडलो जातलो त्या खातीर. पूण तेज्या व्यतिरिक्त WRT कितें करता आनी जे विजन जर आसत, कारण हांवें परत एकदां सांगता 22 जेन्ना भाऊ निवडून आयले तेन्ना सगळ्यान पयलें काम तेंच्यांनी सांगलें की आपल्याक व्हिडिओग्राफी करपाक जाय, खाजनलेंड कितें आसा ती समजोन घेवपाक. आनी इश्यू जेन्ना समजोन घेता न्ही तेन्ना एक गोश्ट बरी जाता की ताजेर सोल्युशनां बरी येता आनी फुडें आमकां काम करपाक बरें पडटा. तशेंच कॉपरेटिव्ह सेक्शनान जेन्ना म्हळें 2025 जानेवारी ते आतां पर्यंत एकट्याचे NPA कदाचित चुकून 1-2 इन्स्टॉलमेंट जर कोणाचे उरले जाल्यार हे एक मोठे सक्सेस आसा. जेन्ना आमी बँको बारीक म्हणटा जे शेतकाऱ्यां खातीर खास करून मदत जावपाक जाय, दूद वेवसाय करता तांकां मदत जावपाक जाय, अशें जे आहा तांकां मदत करपा खातीर ज्यो बँके केल्ल्यो आसा तांचे कडेन एकदां परतफेड जायनाशिल्ले ते सुद्दां बंद जाल्ली आसा. हे मोठे सक्सेस आसा. कारण आमचे गोंय जेन्ना म्हणटा तेन्ना लोकां खातीर कशें काम करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. अशे व्यक्ती तांचे कडेन जेन्ना उलयता तेन्ना सदांच एक वेगळे तरेचो अनुभव आसता, नवीन गोश्ट शिकपाक मेळटा. हो आमच्या गोंयच्या राजकारणान तशेंच गोंयच्या समाजकार्यान तुमचे खरेंच खूब मोठो मोलादीक तुमचो वेळ दिल्लो आसा, त्या खातीर खरेंच मनागाळजांतल्यान. समाजकार्य म्हणटा एक ल्हानसो पॉयंट सांगता जो म्हाकाय लागता, म्हज्या मतदारसंघात लागता म्हणजे लागून घेतला आनी तुज्या गांवाक लागतलो, मया गांवांत. हय. हांवें टार्गेट दवरला म्हज्या गांवांत, म्हणजे 4 गांव जे आसात पळय न्ही, शिरोडा, बोरी, पंचवाडे, बेतोळ, निरंकाल. आज म्हजे कडेन हांगसर 350 इंजिनियर्स आसात, डिप्लोमा होल्डर्स आनी डिग्री होल्डर्स आनी बरेचशे प्रोफेशन आसा. म्हणजे आज आमचे कडेन जवळ 100 टिचर आसात गांवचेच. बाकीचे भायले येवन कोण हांगसर टिचरिंगाचें काम करतात ते न्ही. गांवांतले आमचे जवळ 100 टिचर आसात. गांवांतले जवळ 50-60 सुमार नर्सी आसात, लॉयर्स थोडे आसात, डॉक्टर्सय आसात, सादारणशे 10-1 सुमार डॉक्टर आसतले. आमचे टार्गेट अशें आसा सगळ्यांच्याच म्हणून इलेक्टेड लोकांच्यात की आमी आमची मतदारसंघ जो आहा पळय न्ही तो प्रोफेशनल्स, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल इंजिनियर आहा ते 350 500 जावपाक जाय, अरे वा. टिचर 100 आहा ते 150 जावपाक जाय, लॉयर्स एखादी 4-5 आसात ते 10, 15, 20 जावपाक जाय. अशे पद्दतीन प्रत्येक व्यावसायीक हातूंत भितर इवन ऑफिसर्स लेवलाचेर सुद्दां बरे ऑफिसर्स प्रायवेट आस्थापना भितर आनी सरकारी आस्थापना भितर सुद्दां हायर लेवलाचेर. फॉर एग्जाम्पल आज जो PWA रोड्सांचो चीफ इंजिनियर आहा पळय न्ही तो आमगे पंचवाडी गांवचो, वा, कामत म्हणून. आज आमचो सिवरेज डिपार्टमेंट जे आसा कॉर्पोरेशन, त्या कॉर्पोरेशनाचो SC जो आहा पळय न्ही जो पुराय गोंयचो भरिबार पळयता तो आमगे बोरये गांवचो आसा, पाणये वाड्या वयलो. आज आमचो तुगेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आहा पळय न्ही तातूंत भितर जो SC आहा सुपरिटेंडंट इंजिनियर आहा पळय न्ही तो म्हजो स्टुडंट राजू सामंत म्हणून. बरें दिसता सर तेन्ना न्ही? खूब बरें. हो भुरगो आज तुका एंटायर सावथ गोवा तो पळयता. SP विश्राम बोरकार हो जो आहा पळय न्ही तो म्हजो स्टुडंट आनी आमचो गांवचो, कळ्ळें. तो आज SP म्हणून काम करता. तर अशे खुबशे मान्यवर जे आहा पळय न्ही हे मान्यवरांचो बीन हांव बर्थडे सेलिब्रेट करता पळय न्ही तो म्हजे खातीर करना. कन्सेप्ट असो आसा प्रायड ऑफ शिरोडा. हय. 22 तारखेक आमचो कार्यक्रम करतात, आतां जातलो त्या कार्यक्रमाक प्रायड ऑफ शिरोडा म्हणटा आमी. आनी तातूंत भितर मागीर जे आमचे नवीन डॉक्टर्स जाल्ले आसा, इंजिनियर जाल्ले आसात, उच्च पदाचेर लोक पावल्यात, आर्ट एंड कल्चरा भितर जेणे नांव काडलां, आमच्या खेळां भितर जेणे नांव काडलां. फॉर एग्जाम्पल आमची GCAची 3rd डिविजन जी आतां पळय न्ही चॅम्पियनशीप जाता ती शिरोडे भुरगीं आमगेच भुरगीं जिखल्यात. शिरोडा युथ क्लबाचे भुरगे कोण चॅम्पियन जाल्ले आसात आनी ते 2nd गेल्ले आसात, डिविजनाक गेल्या. तशें फुटबॉलाकूय बीन आमची भुरगीं जे आशिल्ले पळय न्ही इतले वर्स खेळटाले, आमी पावूं नाशिल्ले पळय न्ही, आमी पोरुंच्यान आमी 7th डिविजनाक पावले, 2nd डिविजनाक पावल्यात. रोमटा मेळून तुमचे भुरगे बरेंच नांव गाजयता. बरें आसा बरें काम करता. रोमटा म्हणजे कित्याक ताजे मुखार सांगता हांव एक ल्हानसो पळय
की नरकासुराची हे प्रतिमा जातात पळय. आतां आमी बोरयेच्या भुरग्यांचो एक ग्रूप आसा. त्या भुरग्यांनी इमेज तयार केली हाजी श्री कृष्णाची. हय आनीक सॉरी ती स्पर्धा आशिल्ली श्री कृष्णा मुर्तीची. आख्खे गोंयभर स्पर्धा आशिल्ली श्री कृष्णाची इमेज तयार करपाची. आनी फर्स्ट प्रायज बोरये भुरग्यांक मेळ्ळा. केल्ली स्पर्धा पणजेच लोकांनी आनी प्रायज जे आहा पळय न्ही ते बोरये भुरग्यांक मेळिल्लें आसा. कारण इतली तांणी टॅक्निकल आनी डिझायन कळ्ळें न्ही आनी एस्थेटिक्स हे सगळे वापरून तांणी ती मुर्ती तयार केल्ली. म्हणजे हांगसर कलाकार भुरगे आसात. एक बरें कितें दिसता विद्वान भुरगे आसात. हे सांगतना तुम्ही प्राऊड आसा हे म्हाकाय खूब बरें दिसता की आमचे लिडर सुद्दां अशे प्राऊड आसपाक जाय जेन्ना अशें गांवांत कितें घडटा तेन्ना. आनी खरेंच केन्नाय जर टायम मेळटा भाऊ कडेन उलोवन पळयात तुमकां खरेंच पॉझिटिव्हिटी कळटली कितें आसता ती. आनी जशें हांवें म्हळें की एक अशे लिडर जांचेर केन्नाच आजून पर्यंत कोणी बोट उखलूंक ना अशें तरी. कारण भाऊ फर्स्ट इलेक्शन जिखला 84 MLA जाले. हय. सो म्हाजो जल्मच 89तल्यान सो तेच्या उपरांत आमी शिकून पळोवन आयल्या. सो अशे व्यक्ती कडेन जेन्ना बसता तेन्ना खरेंच खूब मना काळजांतल्यान बरें दिसता. भाऊ परत एक फावट तुमकां वाडदिवसाची उनुनीत परबी आनी देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हणून भाऊ. थँक्यू.